जुलयाची 3 तारीख सुसेगाद दनपार आयकोप्यांक म्हजो माय मोगाचो येवकार हांव तुमचो इश्ट फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो बातम्यो पावयतां. पयल्यो मुखेल खबरो. कोविड-19 मारामारीन गोंयांत कांय सुटका ना. कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन हाची जाहीर सुनवाई जुलयाच्या 8 तारखेर. पूण आतांचे परिस्थितीन गोंयकार मागताय ही जाहीर सुनवाई फुडें व्हरोंक. लंडनसून स्विंडन बरो कौन्सिल हाचो कौन्सिलर इम्तियाज शेख स्विंडन रावतल्यांक सांगता कशें करून कौन्सिल कोविड-19च्या तेंपार मदत करता ते. मस्कटसून रिया गोम्स आपलो दुसरो पुस्तक बाबतींत म्हायती दिता. आनी गोंयचो फामाद कार्टुनिस्ट अलेक्सी फर्नांडीस उगडास करता सोंपलोलो पत्रकार आनी फ्रीडम फायटर लॅम्बर्ट मास्कारेनस हाचो. पयली खबर म्हणल्यार कोविड-19 हाच्या बाबतींत. गोंयांत कोविड-19 हातून मरण गेल्ल्याचो आंकडो वाडत आसा. पूण सद्याक सरकारी डॉक्टर कोविड-19 हाचे डेल्टा व्हेरियंट हाचे केसीस लागून मात सत्रायन रावलेले आसात. चड हुस्को म्हणटा तो हे कोविड-19 हाचो तिसरो वेव केन्ना लागतलो काय म्हूण. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलां की जाणें कोविड-19 हाची पुराय वॅक्सिन घेतल्या तांकां गोंयची शीम उक्ती आसतली आनी तांकां कोविड-19 हाची नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट हाची गरज आसची ना म्हूण. कर्नाटका व महाराष्ट्र हांगासून येतल्या लोकांची टेस्टिंग करपाक चड करून ह्या कोविड-19 डेल्टा व्हेरियंटा लागून गोंयच्या सरकारान टेस्टिंग अदीक कडक करपाक थारायलां. हाकाच लागून प्रायव्हेट लॅबोरेटरीज बी स्थापन केल्यात. कोविड-19 हाचे बाबतींत गोवा बेंच ऑफ द मुंबय हायकोर्ट हाणें ज्युडिशियल इन्क्वायरी नाकारल्या. दक्षिण गोंयचे एडवोकेट असोसिएशन हाणें मुंबय हायकोर्टा लागीं मागणें केलें की एक ज्युडिशियल इन्क्वायरी करची म्हूण. पूण हायकोर्टान सांगलें की राज्य सरकारान थारायिल्ली एक्सपर्ट कमिटी हाची पयली चवकशी जावची आनी ताच्या उपरांत विचार करचो म्हूण. गोंयच्या सरकारान जुलयाच्या 8 तारखेर थारायिल्ली कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन हाची जाहीर सुनवाई दक्षिण गोंयच्या SGPDA मैदानार तशें उत्तर गोंयांत कांपाल परेड मैदानार जी थारायल्या ती फुडें व्हरोंक लोकांची मागणी. कारण जुलय पावसाचो म्हयनो आनी ताच्या भायर सरकारान गोंयांत कर्फ्यू चालू आसा आनी कोविड-19 हाची तिसरी वेव येवपाची शक्यताय आसा. कुर्तोरी गांवचो सोशल एक्टिविस्ट रमिरो मास्कारेनस आमकां सांगता. बरो कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन सगळे गोंयकारांक जाय. पूण हो आमचो सरकार जो आसा तो घडबड करून एक आपलो कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन पास करूंक सोदता. आमकां कितें विचारपाचें सरकाराक, जेन्ना तुमची फर्स्ट ऑफ ऑल हे कर्फ्यू जो आहा एवरी वीक एक्सटेंड जाता. आतां 5 जुलय पासून कर्फ्यू आहा जाल्यार लोकांनी कशें येवपाचें तें. एक म्हणटा पावस एक फावटी भरपूर पावस पडटा आनी जेन्ना तुमी भायल्यान पेंडॉल घालतले ओके तुमी वॉटरप्रूफ पासून घालतले पूण लोकांनी सांगें काणकोण पयस सावन फोंड्या वास्कोसान येवपाचें कशें जे त्या दिसा चड पावस पडलो लोकांक येवपाक जावपा ना. दुसरें म्हणटा पॅन्डेमिकाक लागून लोक भिता. आतां डेल्टा व्हेरियंट डेल्टा प्लस व्हेरियंट बी येवपाचें आहा म्हणटा जाल्यार लोकांक भंय दिसता थंय येवपाक आनी तुमी कशें लोकांक मास गॅदरींग करतले, लोकांचें लायफ धोक्यान घालपाक सोदता तुमी. देव बरें करूं रमिरो मास्कारेनस. तुम चोयला आसतलें सेकेंड वेव ऑलरेडी कितू बॅटल जालो आहाय तें आनी थर्ड वेव देखून खबर ना कितें जातोलें. सो तेका लागून वी डोंट वॉन्ट पिपल्स लायफ टू बी एट रिस्क. सो तेका लागून आमी ऑब्जेक्शन दिलो आहा. सो ऑब्जेक्शन 16 तुम चोयला आसतलें कलेक्टराक, एनवायरमेंट मिनिस्टराक, हेल्थ मिनिस्टराक आनी GCZMAक आमी 16 मेमोरेंडम दिलोलें. आनी आफ्टर गिवींग मेमोरेंडम तेम कांय एक्शन घेवं ना, तेम कांय तेजे कांय सांगलो ना. सो तेजेर आमी 28 आयको मेमोरेंडम दिवपाक गेले ऑन एमर्जन्सी SOS कोन आयको तें मेमोरेंडम दिवपाक गेल्ले टू दी साउथ कलेक्टर, हेल्थ मिनिस्टर, एनवायरमेंट मिनिस्टर, GCZMA एंड चीफ मिनिस्टर. सो हेंक सगळ्यांक मेमोरेंडम दिला आनी तेतूंत आमकां साउथ कलेक्टर वॉज रेडी टू मीट अस. सो तेतूंत आमकां ते मेळ्ळें आनी ती म्हणपा लागोली आपल्याक हातीन कांय ना, यू ऑल गो टू द हेल्थ एनवायरमेंट मिनिस्टर. सो आमी ते कोयन्साला कित्याक तुगे हाती ना, तुका एडिशनल चार्जीस आहाय डिजास्टर मॅनेजमेंटाचे, ऑन दॅट यू टेक अ चार्ज. यू हॅव गिवन दी परमिशन्स, तुवें परमिशन्स दिलो आहाय for the venue, so you can take things in your hand. म्हण ती म्हणपा लागली ना, it is not in my hand, go to environment minister. तेदो हांवें ते कोयन्साला आर यू रेडी टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. ते म्हणा वय आय एम रेडी टू टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी if anything happens tomorrow.
सो तेका लागून हांव कितें म्हणून सोदिता, इफ सच पीपल आर रिलायंग ऑन एनवायरमेंट मिनिस्टर्स, ऑन सच ऑथॉरिटीज, आय थिंक शी इज नॉट केपेबल ऑफ द सीट. शी शूड नॉट बी ऑन दॅट प्लेस. सेकंडली आमी थिंगसोन आम एनवायरमेंट मिनिस्टराको गेल्ले. एनवायरमेंट मिनिस्टर आमकां सांगिलां की यू ऑल गो टू कोर्ट, वी कांट डू एनीथिंग, यू ऑल गो टू कोर्ट. जाल्यार we being lay citizens, if we have to go to the court, then why are you all authorities? As a citizens, we have done our part. We have come to our state authorities. We have asked them to do it because it is in their hand. We don't want more deaths to happen in third wave. And we have definitely said, if they don't listen, they amge aik nai, zala we will take them definitely to the court. देव बरें करूं बाय जिना परेरा. आनी आतां आमकां खबर मेळ्ळ्या ते प्रमाणे हे जाहीर सुनवाये बाबतींत नॅशनल ग्रीन ट्रायब्युनल आपलो आदेश जुलयाच्या 5 तारखेक दिवपाचो आसा. गेल्ल्या सुमारांत नामनेचो पत्रकार आनी फ्रीडम फायटर पद्मश्री लॅम्बर्ट मॅस्करेनस ह्या संवसारांतलो अंतरलो. कोलवा गांवांत जल्मल्लो लॅम्बर्ट मॅस्करेनस 106 वर्सांचो आसलो. ताचो कास्ट इश्ट नामनेचो कार्टुनिस्ट एलेक्सी फेर्नांडीस लॅम्बर्ट मॅस्करेनस हाचे बाबतींत आमकां सांगता. लॅम्बर्ट मॅस्करेनस गोंयचो फामाद पद्मश्री, फ्रीडम फायटर, एडिटर, नॉवलिस्ट आनी एक्टिविस्ट 27 जूनाचेर अंतरलो. ताका कितलीं वर्सां आसलीं? 106. इतलीं वर्सां खंय वाचलो? आयकात ही काणी. लॅम्बर्ट 24/7 365 days मोगान आसलो. इन लव तेचो पयलो मोग जावन आसलो गोंयांत. तेचो दुसरो मोग आसलो तेजी बायल डॉक्टर जॉली. आनी आयक, गोंयांत स्वतंत्र 6-7 वर्सां आदीं लॅम्बर्ट आनी डॉक्टर जॉली मोगान पडली. डॉक्टर जॉली बेगीनूच काजार जावंक सोदतालें, पूण लॅम्बर्ट म्हणूंक लागलो, हांव तुजे कडेन काजार जातलो, पूण जेन्ना गोंयांक फ्रिडम मेळत तेन्नाच. अरे डॉक्टर जॉली 6-7 वर्सां रावलें आनी डिसेंबराचे 1961 गोंयांक स्वतंत्र मेळलें. आनी त्याच दिसाक जॉली आनी लॅम्बर्ट काजार जाली. आनी इतलीं वर्सां लॅम्बर्ट डॉक्टर जॉली आनी आपल्या भुरग्यांक सांगाता मोगान उरलो. देव बरें करूं बाब एलेक्सी फेर्नांडीस. आनी आतां खबर लंडनसून ह्या कोविड-19 पॅन्डेमिकान जायते जाण त्रासान सांपडले. कांय जाण संवसारांतले अंतरले, कांय जाण नोकरी ना जावन बेकार पडले. हे परिस्थितींत स्विंडन बरो कावन्सिल हाचो कावन्सिलर इम्तियाज शेख आमकां सांगता कशें करून स्विंडन बरो कावन्सिल लोकांक आदार करपाक शकता तो. कोविड-19 लागून खूब लोकांक फायनान्शियल डिफिकल्टीज जाले. आयचो व्हिडिओन कावन्सिलाचो कसले सपोर्ट मेळतात ते तुमच्या मुखार दवरता. कावन्सिल टॅक्स सपोर्ट मेळता. जे बेनिफिटाचेर आसा तांकां युटिलिटी बील सपोर्ट मेळता. मॉर्गेज, रेंट आनी दुसरे कसले रीण आसल्यार कावन्सिलाचो आदार मेळता. कोविड जावन कोण गारा उरले जाल्यार तांकांय आदार मेळता थ्रू गव्हर्मेंट स्कीम स्टॅच्युटरी सीक पे SSP. जे कोणाक कामाचेर रिडंडन्सी मेळला आनी जे लोक रिडंडन्सीचे रिस्कान आसा तांकांय आदार मेळता. कोविडाक लागून जे लोकांक आपणाचे फॅमिलीची कॅर घेवपाक काम सोडचे पडले तांकांय कावन्सिलाचे सपोर्ट मेळता. जर तुमी ह्या सर्कमस्टान्सीसान आसा जाल्यार प्लीज कावन्सिलाक फोन करचें आनी जाय जाल्यार म्हाकाय फोन करूंक जाता. आनी एक म्हायती तुमच्या मुखार दवरता ते म्हणटा पळय तें टेस्ट एंड ट्रेस सपोर्ट पेमेंट स्किमाचो डेट वाडयलेलो आसा टील सप्टेंबर 2021. प्लीज हांव तुमचे लागीं मागतां की तुमी मास्क, हँड सॅनिटायझर आनी सोशल डिस्टन्सिंग कंटिन्यू दवरात. देव बरें करूं. देव बरें करूं कावन्सिलर इम्तियाज शेख. बाब इम्तियाज जल्मलो वास्को गांवांत आनी कांय तेंप जालो आपल्या फामिली सांगाताक लंडन रावता आनी जायते आमचे गोंयकार भाव भयणांक आकांताच्या वेळार मदत करता. लंडनसून आतां मस्कट नावेली गांवचे बरोयनार रिया गोम्स जे मस्कट रावता हाणें आपलो दुसरो मोगाचो रोमांस हालीं जाहीर केला जाचें नांव बिविचिंग वेडिंग वॉल्स. ताचो पयलो रोमांस जावन आसा हेवन्स इन हर आर्म्स. बरोयनार रिया गोम्स हाची आमकां आनी म्हायती दिता. हांव नावेलचें
आनीक हांव रावतां मास्कत ओमान. म्हजो पयलो रोमांच 10 वर्सां पयलीं पब्लीश जाल्लो US. Then I sold a few copies, printed copies of those in Goa as well. The Bewitching Wedding Waltz is my second romance. It is a contemporary romance, and a boy who had been orphaned but was raised in the US by a Goan family, and there's a matchmaking kind of a process, and they don't intend to get married to each other, but they do because of circumstances. And there is a friction, okay, and that friction arises from the fact that the girl is from an orphanage. Now the story was the idea about the orphanage was inspired by the fact that when I was schooling in the convent, I happened to see a little child who had been picked up by the nun when the neighbors reported that the child had been hungry and crying, and that was what was rumored. And we saw this little girl in the convent, and we would always follow her. And of course, after a few days, the child was taken back, and her problems in the house were sorted. But you know what? This kid, she always stayed in my heart. Over the years, I thought of her. I wondered how she was, whether she had done well for herself. And that is how the story was inspired, because of this little kid. And although it's a romance, it touches upon the problems an orphan can face when she has to enter the real world, the fears that are in her mind and heart, and the difficulties that can come up because of that. That of course it's a romance, and there are happy endings, and she does fall in love with somebody, and she does make a life for herself, and yes, they do live happily ever after. देव बरें करून रिया गोम्स. आयकुप्यानो उगडास करता हो मोगाचो रोमांस बिविचिंग वेडिंग वॉल्स तुमकां Amazon हे ऑनलायन प्लॅटफॉर्माचेर विकतो घेवपाक जाता. संवसारभर फामाद बागा गांवांतलो टिटोज नायट क्लब हाचो धोनी रिचर्ड डिसूजा हाणें जाहीर केला की टिटोज नायट क्लब ताणें विकला. हाची कळोवणी रिचर्ड डिसूजा हाणें आपल्या फेसबूक हाचेर जाहीर केल्या. रिचर्ड हाका आमी रिकी म्हूण उलो मारता. हाणें सांगलां की हो धंदो चलोवपाक ताका खूब सरकारी अधिकारी आनी पुलीस हाचे त्रास सोंसूंक पडटाले. पूण जेन्ना रिकी हाणें हे सरकारी अधिकाऱ्याच्या बाबतींत आरोप केलो तेन्ना मनांत एक दुबाव पडटा. होच तो रिकी डिसूजा जो कांय 2 वर्सां आदीं भारताचो पंतप्रधान आनी भाजपाचो वाखाणणी करतालो आनी आतां सरकारा विशीं आरोप मांडटा. I'm here to talk a little bit about how phenomenal business has become of late. I'm so happy with the way the whole system is changing. We have GST brought in, we have direct payments brought in through card systems, the demonetization happened. There was a lot of bad publicity, I think, for demonetization. But trust me, it's the best thing that ever happened to India. Our business went up 50% year on year. It's an incredible opportunity we have living in this time, and I must thank the Honorable Prime Minister Narendra Modi ji. The pride is back in our country. When I travel abroad, when I go to England, when I go to the States, or when I go to Europe, you can see as an Indian you are treated differently now. So everybody wants to come here, everybody wants to invest in India, and there's a reason behind this. It's because of the policies of the government. It's an incredible place to invest, and let's hope we get a stable government, and let's hope we actually, I'll be point blank, let's hope we get Mr. Modi ji back again. And I think he's one of the few people who can take this country to different heights. टिटोज हो नायट क्लब 1971 हिप्पीच्या काळार सुरू जाल्लो आनी संवसारभर फामाद जाला. तर आयकुप्यानो ह्यो जावन आसले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो. मेळुया दुसऱ्या सुमानात. ते मेरेन मोग आसूं दी.